गोंय सोरो व्यापारी संघटनेच्या वांगड्यांनी बिरेस्तारा अबकारी आयुक्ताक मेळून मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळार सोऱ्याच्या दुकानांक परवाने सरकारान टाळचे अशें मागले. बिरेस्तारा हे संघटनेन अबकारी मुखेल कार्यालय आल्तिनो, पणजे अबकारी आयुक्ता कडेन म्हत्वाची बसका घेतली. व्यापाऱ्यांक सतावपी हेर समस्यांचेरय भासाभास केली. पळयात. हांव तुमकां विचारूंक सोदतां की बूस्ट इन टुरिजम जर एअरपोर्टार वायन शॉप दीत जाल्यार कशे पद्दतीन जातलें? एअरपोर्टार वायन शॉप आसा म्हणून गोंयांत फुटफॉल चड जातलो आनी ट्युरिस्ट जे येता तांकां आमी सर्वीस दिना? आमी सगळ्यांत बरी सर्विसीस दितात. 3076, 3076 licensees आसात. आज प्रत्येक हावजींग सोसायटीच्या भायर वायन शॉप आसा. आज प्रत्येक हॉटेलाच्या भायर वायन शॉप आसा. ह्या वायन शॉपांनी कशें सर्वायव जावपाचें? म्हणजे आमचो कलेक्टीव सेल काडून एका मनशाच्या हातान दिवपाचो प्रयत्न हो आसा. This is nothing but cartelization. आमी पळयलां दिल्ली लिकर स्कॅम, थंयच्या डेप्युटी सीएमाक भितर उडयल्लो आसा कार्टेलायझेशन शब्द यूज करून की he is trying to benefit certain people. Is this not cartelization? हांगाय आमचो सगळ्याचो कलेक्टीव सेल काडून एका मनशाच्या हातान दिवपाचो जो प्रयत्न करता, is this not cartelization? I personally spoke to the honourable Chief Minister on this. As an association, we had asked an appointment. From last one month we are asking an appointment. We are not being given an appointment. Personally, when I go to talk to him, I am being entertained, but as association जेन्ना आमी ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर जेन्ना हें मागता, we are not being given an appointment. म्हणजे there are three wine shops being open. एक एट अरायवल, म्हणजे फाल्यां तुमी मोपा एंट्री मारतले जाल्यार will be entering through a wine shop आनी तुमी जेन्ना भायर सरतले मोपाच्यान जाल्यार you will be coming out through a wine shop. आनी तुमचो सेक्युरिटी चॅक जालो जाल्यार आफ्टर सेक्युरिटी चॅकूय जंय वायन शॉप आसतले, ज्यो बॉटल्स तुमी कॅबीन लगेजीन व्हरपाक तुमकां अलाव जातल्यो. म्हणजे पयलीं 5 लिटर भायर which you are allowed to carry through the airlines आनी मागीर त्याच पॅसेंजरान जाणें ऑलरेडी 5 लिटर घेवन चॅक इन केल्या ताका मागीर भितर आनीक बॉटल्स घेवन हँड लगेजीन, कॅबीन लगेजीन भितर व्हरपाक मेळटल्यो. म्हणजे this is clear favouritism to one single company. गोंयांत जेन्ना आयज हे जितले लोक आयल्या ते कोण व्हडले करोडपती अशें न्ही. सगळे बारीक बारीक धंदो करपी. त्या लोकां कडेन आनी धंदो दुसरो नाय बी. एकूच धंदो घेवन बसलेलो आहा. तोय धंदो तर आमचो सोंपता जायत जाल्यार मागीर रस्त्यार येवचे पडटले. जेन्ना भूक लागली तेन्ना खावपाक जाय कितें तरी न्ही. मेळना तेन्ना मागीर रस्त्यार येवचे पडटा. तो डायरेक्ट सांगिना तुमकां रस्त्यार येतले काय ना, पण आमी सांगतले बाकीचे लोक ते रस्त्यार वचचेच पडटले. ह्यान पयलीं गेले आमी रस्त्यार. अशें जावंक जायना न्ही. कितें धंद एक कोवीड जाले, अख्खे धंदो सगळ्यांचो सोंपलो. धंदो मातसो वयर येता, हें परत दुसरें टेंशन आयलें न्ही. हें अशें जावपाक जायना. आमकां विश्वास आसा, सीएम जो सर आसा तो आमचो आयकतलो आनी आमचे फेवरेबल कितें तरी करतलो, जे आमकां लोकांक, गोंयकारांक त्रास जायना असो, अशें म्हाका दिसता सामकी. कितें एकट्या खातीर तो अशें डिसिजन घेतलो अशें दिसना. कित्याक कितल्या जाणांचीच पोटां वतलीं न्ही. अशें जावचें ना. आमी सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करपाक, सीएमा कडेन मागता. की गोंयकारांक आमकां कांय हें करूं नाका म्हूण वायट. कित्याक आमी गोंयकारांनी तुमकां कांय वायट करूंक ना. म्हणटा आमचो सगळ्यांचो विचार आपणाच्या मनान दवरचें कितें डिसिजन घेवचें पयलीं आनी आमकांय मातशें कॉन्फिडन्सान घेवचें म्हूण. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार.